व्हडल्यान शर्मा खोरी शर्मा सांगताना लोकांचेर बारीक नदर मारी एक म्हातारी आसली पाद्री कुस पडोन दुकांच्यो करी जोरी पाद्री सोजमोलो शर्मावान म्हातारी केली म्हूण बोरी शर्माव काबार जातोकूच पाद्री बेगी बेगी भायर वेता म्हातारी पालवाक तुका पुसीत पुसीत भायर येता शर्माव कसो लागलो मावशे पाद्री खोशी जावन तिका विचारता म्हातारी म्हणटा तुजो शर्माव हांवें आयकोंक ना पुता शर्मा आयकोंक ना तर तूं इगोर्जेन कित्याक रडटाली म्हजो एक बोकडो मेला देखून उलास हांव सोडटाली त्या बोकड्याक तुजे भाशेन खाडा आसले म्हणून नियाळ कोत्ताली तुका पळोवन बोकड्याचे चिंतून सिटी मेत काडटाली बोकड्याक तिच्या काळातले सारखेच त्या पाद्री भाशेन आपणे कोवेड ते गेली म्हूण पाद्री बोल्लो खोशयेन धांवोन धांवोन भायर वचोन भितारून तिका रावलो आशेन पूण म्हातारेचें आयकोन बाबडो कोंतवलो लोचेन तें बरें कोत्ता तें करचें देवाच्या नांवान आपूण बरें कोत्ता म्हूण सांगोंक बोवा नाका गांवान व्हड उपकार तूं करिना भावाक आदार दिल्यार भावान बेल्याक बरें कर म्हूण आमकां शिकयलां देवान ही मोजी कातारां आयकोन लोक सुदोता म्हूण समजोता हांव तियात्रांनी भोंवता भोंवय तशेंच गोंयचे गांव लोक कितें म्हणटा तें हांव नको पूण हांव म्हणटा हांवें जोडलें नांव हें पाद्री भाशेन म्हाकाय भोगता फुगासांव ही मोजी कातारां आयकोन लोक सुदोता म्हूण समजोता हांव तियात्रांनी भोंवता भोंवय तशेंच गोंयचे गांव तो हांव नको पूण हांव म्हणटा हांवें जोडलें नांव हें पाद्री भाशेन म्हाकाय भोगता फुगासांव